लायफान न्हू फक्त 3 गोष्टीक लागून आयुश्यान टायम काडात. फर्स्ट म्हटल्यार पयशे कमोवपाक, सेकंड तुमची हेल्थ कॅर एंड थर्ड तुमची फॅमिली. आनी हे 3 गोश्टीक लागून जेन्ना आमी आमचो टायम काडटा तेन्ना आनी कोणा फुड्यान हात पसरपाची गरज पडना. सो हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. सकाळची सुरवात जाल्ली आसा. मस्तपैकी साडी न्हेसली. ही चडशी साडी हांवें केन्ना तुमकां न्हेसोन ब्लॉग शूट करूंक नासतलो, बट म्हाका आयज अशें दिसलें की ही मरून कलरची साडी आसा न्हू ती न्हेसपाची. हेजो ब्लावज हांवेनूच शिवलेलो. जो बॅक नॅक आसा तेजो इतलोसो बरो ना, बट आसूं म्हटलें घरान घालपाक कांय हरकत ना. आयज एक्चुअली साडी न्हेसली कित्याक बिकॉज म्हाजो न्हू साईबाबाचो ब्रेस्तार आसल्या कारणान म्हाका 9 गुरवार साईबाबाचे करूंक जाय. मार्गशीर्श म्हयनो पार बरे भशेन पडलो, बट साईबाबाची व्रत जे आसा न्हू ते म्हाजे कंटिन्यू आसा. मार्गशीर्श म्हयन्यान 3 साईबाबाचे गुरवार जाल्ले आनी हो आतां म्हाजो चवथो ब्रेस्तार. सो पेंडींग जे 5 आसा न्हू ते जशे ज्या भशेन मेळटले न्हू तशें करतलें हांव. ही साडी जी आसा न्हू ती एक 2 ते 2.5 वर्सां पयलीं सुद्दां ती फॅशन म्हणून न्हू जायते एफबीचेर रील्स दाखयताले. सो फर्स्ट टायम ट्राय केल्ली आनी जेन्ना तो कलर येयलो इतलो म्हाका लायक जालो. म्हटल्यार हो जो कलर आसा मरून कलर वेगळोच आसलो आनी हे भाशेची साडी म्हाज्या फुड्यान नासली, हे भाशेचो कलर म्हाज्या फुड्यान नासलो. सो बट ताजें एक प्रॉब्लम आसा की न्हू ताका फॅर मारची पडटा परतोन परतोन. बिकॉज एक फावटी जेन्ना हांव मिरयो काडटां, प्लेट्स काडले न्हू ती तशीच त्या भशेनूच सेट जाता आनी ती पयलींची बशिल्ली प्लेट घालोवपाक न्हू फूल आख्खी फॅर मारची पडटा. बट इट्स ओके लायक साडयेचो न्हू म्हाका एक्सपिरियन्स खूब बऱ्या भशेन मेळ्ळो. बट हेजो न्हू ब्लावज सारको पाड जाल्लो आसा. व्हिडियोन इतलो कळोन येयना, बट सारकी तेजी जी थ्रेड्स आसा, सुतां आसा न्हू ती वळलेल्या भशेन जाली आनी खूब मार्क्स टायप दिसता. म्हटल्यार हेजें मिनींग हें आसा की साडीची क्वॉलिटी तितली ओके टायप ना, बरी ना हें हांव म्हणूंक शकता. बिकॉज एक्चुअली सवाय भितन पडली. समथींग अरावंड 450 आसली ती विथ एक्स्ट्रा डिलिव्हरी चार्जीस 30 रुपीज आसले. सो 480 भितर येयल्ली. बट हरकत ना. एक खूब खूब फावटी अशी न्हेसली हांवें ही खंयच्या कोणाच्या वॅडिंगानूय न्हेसली एंड जायते फंक्शन आसता तेन्ना बी न्हेसली. म्हटल्यार आयज न्हू घरान न्हेसोन आयज साईबाबाचो व्रत आसल्या कारणान म्हटल्यार आयज साडयेचेर शूट करया. सो एक सायडीन न्हू फूल आख्ख्या घरान गोमुत्र बीन मारून घेतलें. सकाळीं पुसलें बीन बरें. अशें म्हणटात की ब्रेस्तारचे पुसना, बट कितें करूं संवय लागलेली आसता. ब्रेस्तार आनी सोमार येतकूच न्हू फूल आख्खें घर पुसून घेवपाचेंच कशें दिसता. बिकॉज तो एक देवाचो दीस कसो आनी एक कितें तरी सण आसल्या कारणान न्हू पुसून घेतात. खरेंच आसतलें काय कितें हें म्हाकाय खबर ना, इतली इन्फॉर्मेशन ना. बट अशें म्हणटात घरान सण आसलो नाजाल्यार आमी कितें देवाचें कितें एक खंयची एक फेस्टीव करता जाल्यार आमी कितें करता, झाडटा पुसता बरें क्लीन दवरता आनी मागीरूच आमच्या देवाची पुजा आमी स्टार्ट करता. बट इट्स ओके. वेडी वांकडी सेवा मान्य करून घे देवा अशें म्हणून हांवें आतां साईबाबाची जी कितें मांडणी आसली न्हू ती करपाक स्टार्ट केलें. हो जो चवाय दिसता हांवें चवाय हो चौरंग करून घेतलेलो. आमच्या कडेन मेस्त आसलो थंय. पयलीं आमी खंय रावतालीं न्हू थंय एक मेस्त आसलो. तेज्या फुड्यान हांवें सगळे फळयो बीन दिले. सेसमाचे फळये हे घरा कडल्यान पर्सनली हाडलेले. बट तेणें बाबड्यान न्हू आपले एक्स्ट्रा एफर्ट घालून हेजे 4 पिलर्स दिसता न्हू ते डिझायन बीन तेणें आपल्या खर्चान केले. कांयच एक्स्ट्रा चार्जीस बीन म्हाज्या कडल्यान घेवंक ना. सॉरी गायज एक्चुअली म्हाका थंडी जाल्ल्या कारणान म्हाजो इतलो आवाज आयज न्हू बरे भशेन येयना आनी सुकी खोंकली न्हू सतत येत आसता. इवन आयज वॉयस रिकॉर्ड करता आसतना बीन खूब प्रॉब्लम जातालो. बट म्हाका आयजचो हो व्लॉग तुमच्या बरोबर शेअर करपाचोच आसलो. ताका लागून जाता तितले टायम काडून न्हू हो व्लॉग तुमच्या बरोबर शेअर केलो. सो आमच्या हिंदू धर्मान एक नियम आसा की खंयच्याय देवाची सुरवात देवाची पुजा करच्या पयलीं सगळ्यात पयलीं म्हटल्यार ती आमी करता गणेश पुजा. बिकॉज हेजें कारण म्हटल्यार जायत्या जाणांक तुमकां खबर आसतलें, बट बारीकशी इन्फॉर्मेशन म्हाज्याय फुड्यान आसा. हांव नकळो ती कितपत खरी आसा, खरी आसतलीच. बिकॉज आतां कशें आसा लायक मोबायलान पळयता आमी आनी म्हाज्या आईनूय सांगलेलें आमच्या शंकर देवाचे 2 सुपुत्र आहले गणेश एंड कार्तिकी. सो शंकर देवान सांगलें की दोगांयक तुमी ब्रह्मांडाचो न्हू एक चक्कर मारून येया म्हटल्यार रावंड मारून येयात म्हणून. तेन्ना मागीर कार्तिक देवान आपले जे वाहन आसा ते घेतले. कार्तिकाचे वाहन आमचे मोर आसले. सो मोर घेतलो आनी फूल तो आख्खो ब्रह्मांडाचो रावंड मारपाक गेलो. आनी तो इतल्या गतीन गेलो, इतल्या स्पिडीन गेलो. बट हांगा आमचो जो गणपती आसा तो शंकराच्या पांया तळाकूच बसून विचार करीत रावलो. विचार करता करता ताका अशें दिसलें की आपलो आवय बापूय होच आपलो जग आसा, होच आपलो ब्रह्मांड आसा. म्हणून ताणें शंकर आनी पार्वतीचे 3 फेरयो मारले आनी तितल्यारूच मागीर कार्तिक येयलो. कार्तिक देव येयलो एंड कार्तिक देव म्हणूंक लागलो की चिटींग एंड ऑल अशें भावा भावा भितर झगडी जाली. बट शंकर देवाक तेन्ना आमच्या गणपतीची बुद्धीचेर खूब अभिमान जालो आनी तेन्नाच्यान ताणें घोशणा केली की इतर खंयच्या देवाची पुजा करच्या पयलीं लोक तुजी पुजा करतले. सो तेन्नाच्यान आमी गणेश पुजा ही खंयच्याय देवाची पुजा करच्या पयलीं आमी गणेश पुजा करता. सो म्हाजी गणेश पुजाय जाली आनी साईबाबाची मुर्ती बसयली हांवें आनी तेजी फक्त बारीक सिंपलशे हितून न्हू पुजा केली.
माझे हे वर्साचे लायक कितें तरी प्लॅन सेपरेटूच आसा. लायक साईबाबाचें उद्यापन जें 9व्या गुरुवारी करता न्हू, तें हांव तुमकां नक्की व्लॉगान दाखयतलें कशें आनी कोणाक हाडून करतलें. बिकॉज हांगा न्हू लोक कमी आसा, बट हांवें कितें तरी प्लॅन केल्लो आसा आनी ते होपफुली सक्सेसफूल जाल्यार पुरो सगळें साईबाबाचेर सोडटा. आनी इफ सक्सेसफूल जावंक देखून ना न्हू, तरी हांव खंयच्यो म्हटल्यार साईबाबाच म्हाका दुसरो कितें तरी मार्ग दाखयतलोच. इतलो तर अढळ विश्वास आसात म्हाका साईबाबाचेर. कांय तीळभराची सुद्दां शंका ना म्हाका. कितें तरी मार्ग दाखयतलो. एक्चुअली गेल्या त्या वर्सा न्हू हांवें साईबाबाचें व्रत केल्लें, मार्गशीर्श म्हयन्यानूच स्टार्ट केल्लें आनी तें बीन बऱ्या भशेन 9 गुरुवार बऱ्या भशेन उद्यापन बीन जालो. बट म्हाका तेन्ना न्हू मनशां मेळोंक नासलीं. जायते लोक आहलीं थंय, बट पॉसिबलूच जायनासलें. मागीर हांवें कितें केलें, जेन्ना आमचें हें कन्स्ट्रक्शन घर चालू आहलें, तेन्ना 9व्या गुरुवार म्हटल्यार जो 9th ब्रेस्तार आहलो न्हू, तेन्ना हांव हांगा जेन्ना कन्स्ट्रक्शन काम चालू आहलें तेन्ना बेश्टी एक रावंड मारपाक गेलें. रावंड मारता आसतना पळयलें की आमचे जे हांगा वर्कर्स आसले, गवंडी आहले न्हू, ते काम करताले आनी प्लास्टरिंगाचें काम चालू आहलें. एंड येस, प्लास्टरिंगाचें काम चालू आहल्या कारणान न्हू जायते एक 10-12 लेबर्स आसलेत हांगा. सो हांवें तेन्नाच म्हाका कितें तरी सुचलें की ना आतांच चान्स आसा, म्हाज्या फुड्यान मनशाय आसा आनी जाता तितले बेगीन हांवें गाडी स्टार्ट मारली, हॉटेलान गेलें एंड तांकां स्नॅक्स हाडले, भरपूरशे स्नॅक्स हाडले. समोसा, वडा, पाव आनी मिरच्यो भजी, कांदा भजी अशे खुबशे हाडले न्हू आनी तांकां हांवें दिलें. आनी तेंच्यांनी जेन्ना भरपोट खाल्लें न्हू, तेन्ना म्हाका अशें दिसलें की साईबाबा खंय तरी मार्ग दाखयता, कितें तरी लायक ऑप्शन्स दिता आनी आपलो जो म्हटल्यार 9 ब्रेस्तार हांवें केल्लो तो बऱ्या भशेन तेणें करून घेतलेल्या भशेन जालो तो. एक्चुअली कशें आसा न्हू फ्रेंड्स, कोणाच फुड्यान सपोर्ट मागो नाका. कोण करची ना तुमची मदत. ही तुमची लढाई आसा, तुमकांच लडोंक जाय. एक न्हू मारवाडी लोकांत म्हण आसा, बिन मांगे मोती मिले, मांगे सो भीक ना मिले. कोणाच कडेन भीक मागो नाका वचोन. लोकां कडेन भीक मागोंक गेल्यार न्हू लोक तुमकां सादी कवडी बीन दिवपा ना. तुमचें कर्म आनी कार्य करीत रावा. ऑटोमॅटिकली ज्या दिवशी देवाक दिसतलें न्हू, तो स्वता खंयच्या तरी मार्गान काडून तुमकां नक्कीच मदत करतलो आनी तेन्ना तुमी न्हू वयर सरतलीं. हो विश्वास आसा म्हाजो, खरेंच सांगता. बिकॉज साईबाबाचेर केन्नाच्यान विश्वास. हांव जेन्ना ल्हानपणी न्हू टीव्ही पळयतालें, सोनी मॅक्स लागताली, तेन्ना न्हू साईबाबाचो प्रोग्राम लागतालो. हांव तो लायक 8 ते 8:30 न्हू प्रोग्राम पळयतालेंच आनी आजुनूय पळयता हांव. आतां दुसऱ्या चॅनलाचेर दाखयता. बट ती वायब्स येताली न्हू, म्हाका कांयच खबर नासलें, कांयच इन्फॉर्मेशन, कांयच नॉलेज नासली साईबाबा बद्दल. फक्त एक देवाचो प्रोग्राम म्हणून हांव पळयतालें. म्हाका रामायण, महाभारत, कृष्णाचे, शंकर देवाचे प्रोग्राम जायते लागताले. बट इतल्या भितरल्यान न्हू फक्त साईबाबाचो प्रोग्राम न्हू एक सारको मन लावन पळयतालें हांव. कसो एक सादो म्हटल्यार सादो असो एक मनीस जो फकीर आसता, लोक ताका फकीर म्हणटा, लोक भिकारी म्हणटा, तरेतरेच्या नांवान ताका कितें कितें म्हणोन त्या गांवांत, शिर्डी गांवांत तो भोंवत आसता आनी लोक ज्या भशेन ताका ट्रीट करता, बट तेणें आपलें कार्य आनी कर्म करीत रावलो. साईबाबा सद्दांच सांगता की श्रद्धा आनी सबुरी आसूंक जाय. श्रद्धा तर म्हाजें न्हू भरपूर आसा साईबाबाचेर. जेन्ना फर्स्ट टायम हांव शिर्डीत गेलें आनी ती मुर्ती जेन्ना पळयली हांवें आनी फर्स्ट स्टेपान जेन्ना देवळान हांव भितन सरलें आनी ती मुर्ती म्हाज्या दोळ्या फुड्यान दिसली न्हू, ऑटोमॅटिकली म्हाज्या दोळ्यान दुकां येवपाक लागलीं. म्हणटात न्हू पॉझिटिव्हिटी, खंयच्या एका देवळान पॉझिटिव्हिटी जेन्ना हील जाता स्वताक न्हू, तेन्ना ऑटोमॅटिकली न्हू आमच्या दोळ्यान दुकां येतात आनी तेंच म्हाज्या बरोबर जाल्लें. फर्स्ट टायम हांवें पळयलें की ज्या मनशाक, ज्या देवाक हांव टिवीन पळयतालें तो प्रत्यक्ष म्हाका दिसलो. आनी हें न्हू एक 4 वर्सां पयलींची खबर आसा. फर्स्ट टायम शिर्डी गेलें, ल्हानपणी पॉसिबल नासलें. बट कितें तरी मनान येयलें आनी घोव म्हाजो म्हणपाक लागलो की चल आमी शिर्डी या. आनी तेन्नाच्यान जे हांवें साईबाबाचे लायक इतले पिशे जाल्ले आसा. लोक म्हणटा म्हाका पिशे, कितें साईबाबा साईबाबा करीत रावता, कितें तें स्टेटसान घालीत रावता. बट म्हाका खबर आसा न्हू म्हाज्या बॅड टायमार, म्हज्या गूड टायमार नासतलोच तो, म्हाका खबर आसा. बट म्हज्या बॅड टायमार न्हू तेणें जो म्हाजो हात धरलो आनी हांव अक्षरशा अशें जमनीर पडलेलें ताणें म्हाका उखल्लेलें आसा. म्हटल्यार ताणें जी म्हाका स्ट्रेंथ दिली, ताणें जो म्हाका सपोर्ट दिलो, ते उपकार हांव कशेंच विसरचें ना. आनी खंयच्या रुपान तो केन्ना येता आनी म्हाजी मदत करता तें म्हाका स्लोली मागीर कळटा, तेन्नाच्या तेन्ना कळना. अशे खुबशे अनुभव म्हाज्या बरोबर जाल्ले आसा. ताका लागून न्हू हे 9 ब्रेस्तार हांव साईबाबाचे करतां. सो हो आयचो व्लॉग साईबाबाक, मे बी साईबाबाक डेडिकेटेड आसा आनी कितें तरी एक थोडेशे बारीकशे एक्सपिरियन्स तुमचे बरोबर हांवें शेअर केल्ले की हे 9 ब्रेस्तार हांव कित्याक करतां. अशे खुबशे स्टोरीज आसा, बट स्लोली हांव तुमचे बरोबर शेअर करतलें. खूब म्हटल्यार खूब त्रासान आसतालीं आमी आनी तेन्ना कोणूच नासतालो सपोर्ट करपाक. जेन्नाच्यान हांवें साईबाबाचो हात धरलो न्हू, तो आतां तोच सोडिना म्हाजो हात. खरेंच सांगता, तेजो आशिर्वाद असोच आसूनी आनी मेहनत तर आमी करतलींच, बट तेजोय सपोर्ट जावोच म्हाका लायफान. सो आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय, सी यू ऑल, टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.